नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं पशुसंवर्धन आनी पशुचिकित्सा सेवा मंत्री निळकंठ हळर्णकार, सावड्डेचे आमदार गणेश गांवकार आनी हेरांच्या उपस्थितीत मोरे धारबांदोडा हांगा फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर पशुसंवर्धन खात्याच्या दवाखान्याचें उक्तावण जातलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 प्रमाण 11वी आनी 12वीच्या वर्गांतल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक करियर मार्गदर्शन दिवपाकूच जाय अशें सुचयलां. ह्या मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवंक तिसवाडी तालुक्यांतल्या शाळां खातीर करियर मार्गदर्शन कार्यशाळा घडोवन हाडटा. ही करियर मार्गदर्शन कार्यावळ 18 आनी 19 जुलयाक कला अकादमीच्या मुखेल सभाघरांत जातली. गोंय राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्था आनी प्रो एड्युटेक हांणी संयुक्तपणान ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. 12वीच्या वर्गांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर ही कार्यशाळा सक्तीची आसतली अशी माहिती SEERTन दिल्या. विज्ञान, वेवसायीक आनी कला फांट्याच्या विद्यार्थ्यां खातीर शुक्रारा 18 जुलयाक तर वाणिज्य फांट्याच्या विद्यार्थ्यां खातीर शेनवारा 19 जुलयाक करियर मार्गदर्शन दितले अशें गोंय शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेचे संचालक मेघना शेटगांवकार हांणी सांगलां. राष्ट्रीय नमुना सर्वेक्षणाच्या 75व्या वर्साच्या निमतान भारत सरकाराच्या सांख्यिकी आनी कार्यक्रम अंमलबजावणी मंत्रालयाच्या अंतर्गत राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालयान अन्वेषा 2.0 ह्या नांवान एक प्रश्नमंजुषा सर्त आयोजीत केल्या. ही कार्यावळ 18 जुलयाक गोंयांतल्या महाविद्यालयीन आनी विद्यापीठ विद्यार्थ्यां खातीर आयोजीत केल्या. इत्सूक महाविद्यालयां तांच्या प्राचार्या मार्फत ro.pnj-fod@nic.in ह्या ईमेला वरवीं संपर्क साधूंक शकतात. गोंय कर्मचारी भरती आयोगा मार्फत भरती जावपी पुलीस उपनिरीक्षकांच्या 187 पदां खातीर 10 ऑगस्टाक पयली CBT परीक्षा जातली. गोंय कर्मचारी भरती आयोगान परीक्षेची नोटीस जारी केल्या. अंदू म्हळ्यार 2025 वर्सा खातीर सहाय्यक शिक्षक, PSI, तांत्रीक सहाय्यक आनी ग्रंथपाल मेळून 398 पदां भरपा खातीरची जायरात आयोगान मे म्हयन्यांत जारी केल्ली. सगळ्या पदां खातीर मेळून सुमार 8,500 अर्ज आयल्यात. सगळ्या पदां खातीर अर्ज करपाची पयली 23 मे ही निमणी तारीख आशिल्ली. PSI पदां खातीर अर्ज करपाची तारीख 30 मे मेरेन वाडयल्ली. सहाय्यक शिक्षकांच्या 118 पदां खातीर अर्ज करपाची मुजत वाडोवन ती 15 जुलय केल्ली. भारतीय विशिश्ट ओळख प्राधिकरण म्हळ्यार UIDAIन मरण आयिल्ल्या व्यक्तींचे आधार क्रमांक निश्क्रीय करून आधार डेटाबेसाची अचूकता आनी अखंडता राखपाक सक्रीय उपाययोजना काडल्यात. ह्या उपाययोजना अंतर्गत UIDAIन भारताच्या रजिस्ट्रार जनरला कडेन सहकार्य करून आधार निश्क्रीय करपाक 1.55 कोटी मृत्यू नोंदणी मेळयल्यात. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी माहिती तंत्रज्ञान मंत्रालयान एका निवेदनांत म्हळां की भारतीय रजिस्ट्रार जनरल म्हळ्यार RGIन नागरी नोंदणी प्रणाली म्हळ्यार CRS वापरून 24 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या UIDAIक अंदाजे 1.55 कोटी मृत्यू नोंदी प्रदान केल्यात. CRS नाशिल्लीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशां वांगडा अशीच प्रक्रिया सुरू आसा अशें तातूंत म्हळां. UIDAIन फाटल्या म्हयन्यांत माझा आधार पोर्टलाचेर कुटुंबांतल्या सदस्यांच्या मृत्यूची कागाळ करप ही नवीन सेवा लेगीत सुरू केल्या, जी सध्या नागरी नोंदणी प्रणाली वापरपी 24 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशां मदीं नोंदणीकृत मरणां खातीर आसा. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी माहिती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी घोशणा केल्या की देशांतल्या 10 लाख नागरिकांक कृत्रीम बुद्धिमत्तेचें प्रशिक्षण मोफत दितले आनी ग्रामीण पातळीवेल्या उद्देजकांक प्राधान्य दितले. डिजिटल इंडियाच्या 10 वर्साच्या उत्सवा निमतान नवी दिल्लीत यशोभूमी कन्व्हेन्शन सेंटरांत आयोजीत कार्यक्रमात वैष्णव हांणी ही घोशणा केल्या. देशभरात परिवर्तनकारी डिजिटल सक्षमीकरणाच्या दशकाचें हें वर्स आसा. गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट असोसिएशनाची 20वी अखिल भारतीय आंतरविभागीय दादल्यांच्या टेनिस बॉल क्रिकेट सर्ती निमतान पंगड चांचणी फाल्यां माशेलांत दवरल्या. गोवा टेबल टेनिस असोसिएशनान मंगेशी आनी चांदर हांगा 11, 13 आनी 15 वर्सां सकयल्या चले आनी चलयां खातीर अखिल गोवा मुखेल मानांकन टेबल टेनिस सर्ती आयोजीत केल्या. पणजे वेळीच्यान नोंद केल्ले त्या प्रमाण कमाल तापमान 28.5 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 24.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले 7 दीस कांय वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडूं येता. तशेंच वारे वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग वाडून 50 किलोमीटर इतलो जावं येता. देखून नुस्तेंमारांनी ह्या काळात खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी वेधशाळेन दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.